शिवाय कितें रस्त्याचे इश्यूज म्हणटा मेरशेन? पळय आतां हो तुमी पळयला आल्वा कडल्यान वचपाचो रस्तो थंय आमचे मेरशे ट्युरिस्ट होम आसा तेज्या फुडल्यान मातशें तुमी पळयतले की सगळ्या जाग्यांचेर खड्डे पडलेले आहा. पूण म्हाका एक सांगपाचें आहा, ह्या पंचायतीक हे सरपंचाक हे आतां दुसरो सरपंच येयला त्या सरपंचाक आनी हे MLAक हेजे 40 खुबे आजून खंयच यूज जायना अशें म्हाका दिसता. कित्याक हो जायत्या जाग्यांचेर हो रस्ते करपाची हेजी इंटेंशन ना. पळोवंक गेल्यार आतां लोकांचे कितले त्रास जाले ते पळयात. गाडयांक लोक आपले म्हारग म्हारग लोकांच्यो गाडयो आसा, रोड टॅक्स पे करता, तांकां आयज कितें फॅसिलिटी आयज सरकार दिता? आयज सरकार लोकांच्या गाडयांचे पाड घालता बिकॉज ऑफ ते रस्ते खंय तरी सारके जावचे म्हणून ह्या सरकारा कडेन आमी रिक्वेस्ट करता. तशेंच सरपंचाक आमी सांगलें, सरपंचूय आमचे काना मनार घेयना. सरपंचाक लास्ट टायम सांगलें मार्केट कर, तेय सरपंचाच्या कानार धरना. आमी कितें केलें जाल्यार सरपंच आमचेर केसी घालपाचे हे घालपाचे ते मात तेंचे चालू आसता. पूण सरकारान आपले दोळे उक्ते करपाक जाय. हे रस्ते खंय जाग्यांचेर पळय रस्ते आजून सारके जायना. मेरशेन वयता त्या जाग्यांचेर उदक साठलेलें आहा, रस्त्यांक खड्डे पडलेले आहा. लास्ट टायम सुद्दां रस्त्यांक लागून जायतो इश्यू काडलो. आयज मेजर प्रॉब्लम आमचो मेरशेन जालोलो आसा तो रस्त्यांचो. खंय तरी रस्त्यांचो प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय. लोकांच्यो म्हारग गाडयो आहा, लोक ट्रॅव्हल करता, लोकांचेर सायडीच्यान खणकुलान जर गाडी पडली आनी खंय तरी फसली जाल्यार थंय ट्रॅफीक जावपाची फाटल्यान ट्रॅफिक कंजक्शन जावपाचे शक्यता आहा. लोकांक त्रास जावपाचे हे आहा. लोकांच्यो गाडयो पिड्यार जाता हांगासर. सरकार दितलो फाल्यां लोकांक गाडयो घेवन. सरकारान तशें आमच्या लोकल MLAन आयज आमचो लोकल MLA आयज भाजपाचो कोण तरी MLA आसा तेणें पळोवपाक जाय. आयज ते पावरान आसा, तेंच्यांनी हे रस्ते बिस्ते सगळ्यांचे लोकांचे रिपेर करपाक जाय. तुमकां हे बारीक बारीक गजाली जर तुमचे कडेन ह्या सरकारा कडेन जावं ह्या MLA कडेन जावं ह्या सरपंचा कडेन जे 5 मेंबर निवडून येयल्ल्या वॉर्डांचे तेंच्या वॉर्डांनी डिफिकल्टीज चालू जालेली आसा. जर हे जर तेंचे कडेन सारके